म्हजे घर योजना या योजनेच्या माध्यमांतल्यान सनद डिस्ट्रिब्युशनच्या आजच्या ह्या कार्यक्रमाक व्यासपीठाचेर उपस्थित आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, ज्यांच्या संकल्पनेंतल्यान ही म्हजी घर योजना ह्या गोंया भितर कार्यरत जाली। आमचे गोंय विधानसभेचे सभापती गणेश गांवकर, मंत्री सुभाष शिरोडकर, दिगंबर कामत, आमदार दिलेशबाब काब्राल, उल्हास तुयेकर, अलेक्सबाब सिकेर, आंतोन वाज, दक्षिण गोवा जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष बाब सिद्धार्थ देसाय, IAS सेक्रेटरी संदीप जॅकीस, समोर आशिल्ले सगळे पत्रकार आणि मोठ्या संख्येन ह्या कार्यक्रमाक हांगा उपस्थित सगळ्या भावांनी भयणांनो, सगळ्यान पयलीं हांव आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचें अभिनंदन करतां। कारण जशें सुरवातीक स्वागत भाशणाचेर आमचे मंत्री दिगंबर बाब कामत हांच्यांनी सांगलें की बरेच जाण फकाणां उडयताले की म्हजे घर योजना ही खरीच जातली काय कितें काय म्हूण, आनी बरेच जाण फॉर्माय भरले। तेंचें म्हणणें बरोबर, लोकांक दिसतालें की भरून कितें फायदो काय म्हूण। पण आज प्रत्यक्षान ज्या वेळाचेर हे सनदी दिवपाचो हांगा कार्यक्रम घडटा, हातूंतल्यान दिसून येता की तेंचें जें व्हिजन आशिल्लें की बारीक मनशाक मदत करूं जाय। आमी हांगा व्हिडियोय पळयलो, तर ह्या व्हिडियो भितर आमी जर पळयलें आसत जाल्यार एक पर्सनल जे अटॅचमेंट आसा, कारण प्रत्येक मनशाक आसत, प्रत्येक महिलेक आसत, ताका दिसता की म्हजें स्वताचें हें घर आसचें, आनी हें घर आसतना ती टांगती तलवार आपल्याचेर आसूं जायना। बारीक जरी घर आसलें आसत जाल्यार रातची झॅम पडपाक जाय। ह्या घरा भितर आमी पळयतात की बरेच जाण आपले सबंद आयुश्याची मिळकत जी आसा ती सगळी इन्वेस्ट करता आनी त्या घरा भितर घालता, आनी त्यामुळे एखादें घर एखादें इलिगल बांदलां आसतलें बेकायदेशीर, एखाद्यान आपल्याच जागे भितर कारण एक वेगवेगळे कटकटी नाका म्हणून केलां आसतलें। पण हें सगळें करतकच एक मुख्यमंत्र्यांक दिसलें की ह्या लोकांक त्रास जावं जायना। आमी हेच्या पयलींचीं सरकारां पळयलीं, निवडणुको ज्या वेळाचेर येताल्यो त्या वेळार सगळ्यांक कशा पद्दतीचे नोटीस काडटाले त्यो आमी पळयल्या। आनी हें नोटीस काडटकच तुमी म्हज्या फाटल्यान उबे रावात जाल्यारूच तुमचें घर लीगल केन्नाच करूं ना, केवळ लोकांक फटोवपाचें काम केल्लें आसा। पण माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी ठरयलें की ह्या लोकांक अशें करपाक जायना। हे गोंयचे लोक आसात, तेंचो अधिकार तांकां आमी दिवं जाय। आनी म्हाका दिसता पयल्या वेळाचेर आमचें गोंय 1961 स्वतंत्र जालें, पण त्याच्या पयलीं तेन्ना पासून वेगवेगळे विशयाचेर आमी झगडटात। कोण तरी टॅनन्सी एक्टाचेर झगडटा आसलो, कोण तरी लिगल मॅटर, आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा सिवील मॅटरां जीं आसात, झगडीं जीं आसतात, ह्या सिवील मॅटरां मनीस सोंपता पूण केसी सोंपना, कोर्टान केस तशीच चालू उरता। पण हातूंतल्यान एक सुटसुटीतपणा हाडलो, आनी ज्याचें घर आसा त्या प्रत्येक महिलेक दिसता की म्हजें घर अशें तें लिगल अशें, प्रत्येक दादल्या मनशाक दिसता की म्हज्या बापाय फाटल्यान तें घर म्हज्या नांवार जावचें। हें जें स्वप्न आसा आज खऱ्या अर्थान हें स्वप्न साकार जाल्लें आसा। आनी हें करपाक जेन्ना ह्या योजनेची सुरवात जाली श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमा भितर, गृहमंत्री अमित भाई शहाजी तेन्ना मुद्दम आयिल्ले आनी तांच्यांनी सांगलें की आपल्याक सुद्दां तेन्ना दिसतालें हें जावं जाय, पण आपूण सुद्दां त्या वेळार आपल्या गुजराता भितर करपाक शकलो ना। आनी त्या वेळार एक बऱ्या तरेचें डिसिजन देशभरा भितर ह्या हातूंतली वाहवा जाल्ली आसा। देशभरा भितर आज 22 राज्यांनी भारतीय जनता पार्टी किंवा आमची NDAची सरकारां आसा, सगळी कडेन एक वाहवा आसा की एक बऱ्या तरेची इनिशिएटीव माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी घेतिल्लो। आनी हें करपाक कारण कितें? कारण ज्या वेळाचेर तांच्यांनी ठरयलें आपलें जुनें घर जें आसा गांवांतलें, हें घर जेन्ना तांच्यांनी ठरयलें की म्हाका हें घर म्हजें बांदपाक जाय, आनी त्या वेळाचेर लिगल करपाक जो प्रोसेस तांकां लागलो, वर्सभर लागलें मुख्यमंत्री आसून सुद्दां। आनी तेन्ना तांच्यांनी ठरयलें की आपूण मुख्यमंत्री जर आसून जर आपल्याक इतलो त्रास जाता आसत जाल्यार ह्या गोंयच्या लोकांक कितलो त्रास जावपाक शकता। आनी त्या त्या लोकांक त्रास जावं जायना, तांच्या वयलें जें संकट जें आसा हें संकट वचपाक जाय, आनी एक लिगल सुशेगाद न्हीद पडपा सारकेलें घर तांकां मेळपाक जाय। आनी म्हणून आज सनद डिस्ट्रिब्युशनचो आज हांगा कार्यक्रम आसा। हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करतां, तुमचे सगळ्यांचें मुख्यमंत्र्याक धन्यवाद दिताच। आनी तांच्यांनी ठरयल्लें आसा की येणाऱ्या दिसा भितर वेगवेगळ्या गांवां भितर आसत, वेगवेगळ्या शहरां भितर आसत, अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो फॉर्मां भरपाच्यो ज्यो कॅम्प आसात ते लायतले। सुरवातीक अवेरनेस करपाक स्वता सबंद गोंयभर फिरले, गोंयभर लोकांनी गर्दी केली, पण बऱ्याच जाणांनी तुमी खूब लक्की आसात कारण तुमकां विश्वास आशिल्लो। मुख्यमंत्री जर आमकां कितें सांगता आसत जाल्यार ते खरें सांगता, हें तुमकां विश्वास म्हणून तुमकां पयले सर्टिफिकेटी मेळटा। बऱ्याच जाणांक दिसलें कारण अपोजिशन जे आसा ते सदोदीत टिका करतात, आनी बऱ्याच जाणांक दिसता ते सांगतात ते खरें आसतलें, आज ते फाटल्यान उरिल्ले आसा।
पण वेळ वचूं ना. ज्या वेळाचेर हे कॅम्प जातले त्याच्या भितर वेगवेगळ्या ऑफिसर जे आसात ते मदत करतले. पण आमकां एक सगळ्यांक वेगवेगळो विकास डेव्हलपमेंट डबल इंजीन सरकार हे गोंया भितर करतात. पण सगळ्यात म्हत्वाचें हे ज्या तरेची घरां लिगलायज करपाचें काम केल्लें आसा हें सगळ्यात म्हत्वाचें. आनी म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक विनंती करतां की मुख्यमंत्र्याक मोठ्यान सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो, तेंचें अभिनंदन करचें, तांकां धन्यवाद दिवचो. आनी हांव परत एकदां माननीय मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करतां आनी तुमचे सगळ्यांचे पयल्या वेळारच तुमकां सगळ्यांक सनदी दितात. तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करून म्हजें उलोवप थांबयता. धन्यवाद. देव बरें करूं.